आमी भायडान कोरगांव म्हणटा थिंगा आसा आनी आमचो रोड आहा न्हू सारको पिड्ड्यार जाल्लो सो आमी जीपी न्यूजाचेर आमी दाखयलो की रोडाची हालत दाखयली कार तर आली जाल्यार ते दोन कार क्रॉसींग पासून करपाक जायनाले सारको पिड्ड्यार जाल्लो रोड पायपा घालपाक कितें घालपाक फोडलोलो तेंच्यांनी सो आतां आमी जीपी न्यूजाचेर दाखयल्या उपरांत हेंच्यांनी कितें केलां आतां रोड हो स्टार्ट केला करपाक पळय पळोवपाक शकता तुमी आनी आमी मागता की हो रोड जो करता एटलिस्ट हॉट मिक्स घालून मागीर बरे भशेन रोड करपाचो हे भशेन बेश्टे कोरपां घातली आनी बेश्टे माती घालून हे भशेन करनाका कोत्ता जाल्यार एटलिस्ट न्हू बरो भशेन लोकांक कितें पावस पडटा पावसान आनीक त्रास जातलो चिखलाचो मागीर तो बरे भशेन एक केला पुरो म्हणून मागता.